क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक तुमकां समेस्तांक स्वागत. आमी संभ्रमतांव 25वो आयतार साद्या काळाचो आनी आमकां आसा वांजेल आज सान लूक 16वो अध्याय वोळ 1 तावन 13वी वोळ म्हणसर जेजू एक वपार आज आमकां सांगता. ह्या वपारींत कितें विशेश म्हणलें पळोवच्या पयलें आमकां सुमेस्तांक एक संपें सवाल. आमी ग्रेस्त जाल्यार देवाचो मोग करयेत गे, देवाचे इश्ट जावन रावयेत गे, ग्रेस्त काय देवा विरोध गे. ह्या ग्रेस्त आसल्या मनशाक देवा ते मोगार पडोवंक साध्य आसा गे. देव ग्रेस्त मनशाची बेपारवा करता गे. आमी सगळे जाणाव जेजू दुबळ्यांचो मोग करतालो, दुबळ्यांची साखरी ताणें केली, पूण जेजू आपल्या जिवितांत ग्रेस्त मनशांचोय मोग करतालो आनी तांचो तो इश्ट जावन आसलो. पळय आमी मातेव सुंकागार, जाकेऊस सुंकागार, मागीर निकोदेमोस एक ग्रेस्त मनीस आनी तशेंच जायते रोमागार ताचे इश्ट जावन आसले. म्हणटच जेजून ग्रेस्त मनशांची बेपारवा करूंक ना. बगार ग्रेस्त काये वरवीं मनीस थोडे फावटी देवा तावन पयस सरोंक शकता. कित्याक आपणाक लागीं जायतें आसा, म्हाका देवाची गरज ना म्हूण चिंतले थोडे मनीस आसात. म्हणटच ग्रेस्त काय देवा विरोध ना. आयचो वांजेल भोव अपुरबायेचो. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी. हाणें हाची आस्त विबाडल्या म्हूण धनिया लागीं पिरवाद केली. धनियान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां, तुज्या कारबारीपणाचें सगळें लेखपाक दी. ह्या फुडें तुवें कारबार चलोवंक जायना. तो वळतो कारबारी आपल्या इतल्याक चिंतूंक म्हणलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडचेर आसा, हांव आतां कितें करूं? कोंडो म्हाका त्राण ना, भीक मागो म्हाका लज दिसता. इतलेंच. तो कारबारी दिवान वेवस्थापक म्हणयेत त्या कारबाऱ्याक ग्रेस्त मनशान सगळें आपली ग्रेस्त काय ताच्या हातान दिल्ली. ताणें बरे तरान काम करूंक जाय आनी आपणाची ग्रेस्त काय सोडोवंक जाय. ग्रेस्त मनशाक आशा कितें आपणाची ग्रेस्त काय सोडोवंक जाय. आपणाची ग्रेस्त काय सोडोवन तो कितें करता म्हणलें सवाल हांगा येना. पूण हो कारबारी इल्लोसो काम सुकोवचो गिरायक आनी फायदो जोडचो मनीस. आतां कितें करता हो ग्रेस्त मनशाची आस्त विबाडता. जावं पुरो जायत्या संगतींनी तो आसलो आनी जायत्या संगतींनी तो मेतेर जावन आसलो. जावं पुरो आपणाच्याच फायद्या खातीर तो वावर करतालो सोडून ग्रेस्त मनशाच्या फायद्या खातीर वावर करनासलो. तशें म्हणटच ग्रेस्त मनशाची ग्रेस्त काय तो विबाडतालो. आनी आतां तो कितें म्हणटा, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो काडटा, म्हाका कोंडोवंक त्राण ना, भीक मागोवंक लज दिसता, हांव कितें करूं? तो कितें चिंता पळया. तो भोवूस चुरूकायेन एक निचेव घेता. म्हज्या धनयाक म्हजो धनी म्हाका कामांतलो काडल्यार हांव कितें करूं? हांव आतां कितें करूं? देखून आपल्या धनयाच्या रीणकाऱ्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनयाक तुवें कितलें देवें बाकी आसा? ताणें जाप दिवन म्हळें, 100 कुतयो तेल. तुज्या ताका कारबारी म्हणलो, घे तुजें करारपत्र, बस वेगी आनी 50 बरय. 50 बरयलें म्हण ताणें कितें करता, वो 100 कुतयो तेल दिवचो गिरायक 50 कुतयो मात्र तेल दिता आनी 50 कुतयांचे तेलांचें मोल तो ह्या कारबाऱ्याक आपणाच्या घरा आपोवन ताका बऱ्या तरान पळयता. दुसऱ्याक आपयलें आनी म्हणलो, तुजें करारपत्र कितें म्हणटा, तुवें कितलें देवें बाकी आसा? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गोंव. कारबाऱ्यान ताका बेगीनच म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 बरय म्हणून. जेजू हांगासर त्या अनितीच्या कारबारान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धनयान ताका शाबासकी दिली. जेजू म्हणटा धनयान ताका शाबासकी दिली. कित्याक?
तो मोतींत चुरूक आसुल्लो आपणाची मोत ताणें उपयोग केली. संवसारी वस्तूंत तो मेतेर जावन आसलो जाल्यार ताची चुरूकता ताणें दाखयली संवसारी वस्तूंतय. ताणें कितें केलें, आपणाक दोनी कामांतलो काडता वय, पण काम काडल्या उपरांत हांवें कशें जिये म्हणलें तें प्लॅन ताणें घालून जालें, योजन ताणें घालून जालें, आनी त्या योजना प्रकार तो मुखार सरून गेलो आनी दुनियान ताची प्रशंसा केली. आनी जेजू कितें म्हणटा इतलेंच, ह्या संवसाराचे मनीस म्हणटस, ह्या संवसारांत ग्रेस्त जावचे मनीस मोतींत चुरूकताय उपयोग करतात आपूण आनिकी ग्रेस्त जायचे म्हणून. तेंच तत्व जर तर देवाच्या भुरग्यांनी उपयोग केल्यार ती चुरूकता, कशें संवसारी वस्तूंतय चुरूकता दाखयता एक मनीस, तित्त चुरूकता तेंत एक चिंताप सर्गेंच्या वस्तूंतय आमी दवरल्यार आमकां कितलो फायदो आसा म्हणलें जेजू आमकां दाखयता. पूण जाल्यार जेजू कितें सांगता, ह्या संवसारी वस्तूंतय मेतेर जावचे मनीस चड चुरूक आनी सर्गींच्या वस्तूंतय गमन दवरचे मनशांतय तितली चुरूकताय ना म्हणटा. तें सारकें. त्या देखून जेजू कितें म्हणटा, जावं दी तुमी ह्या संवसारांत आसात, तुमचे संवसारी ग्रेस्तकाये मुखांत तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकाराक पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. हे वाक्य भोवच गरजेचें मोगळ भाव भयणीनो. 9वें वाक्य तें 16वें अध्याय 9वें वाक्य, तुमचे संवसारी ग्रेस्तकाये मुखांत तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकाराक पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां सासनाच्या बिडारांत स्वागत करतात. पण असो अर्थ म्हाका समजले प्रमाणे असो. पण ह्या संवसारांत आसतना आमकां हर एका रितीनी पयशांची गरज आसा, आस्त बदिकेची आशा आसात. पूण ही आस्त बदीक पयशे दान आनी धन आनी ग्रेस्तकाय आमकां अंतीपर्यंत पावना. कित्याक अंतीपर्यंत कित्याक पावना, पळय हांवें म्हज्या 30 आनी 9 वर्सांच्या सासेरदोतपणांत हांवें पळयल्ले प्रमाणे हांवें जायत्या ग्रेस्त मनशांक पळयलां. पूण हे ग्रेस्त मनीस उतर प्रायेचेर आपल्या मरणाच्या तणीर आसतना तांणी सांगिल्ल्यो थोड्यो संगती म्हज्या मतीक येतात. तांणी सांगिल्लें कितें, फादर हांवें जायतें करी येता आसलें हांवें करूंक ना, जायतें बरेंपण करी येता आसलें हांवें करूंक ना, जायतें उदारपण हांवें दाखोवं येता आसलें हांवें दाखोवंक ना, आनी आतां म्हज्यान साध्य ना. कित्याक म्हजें सगळें सर्वस्व म्हजी आसली ग्रेस्तकाय सगळें म्हज्या पुता आनी धुवा संगी आसा आनी म्हाका तितलें हक्क ना. आतां आशा जाता हांवें केल्लें जाल्यार बरेंपण केल्लें जाल्यार बरें आसलें म्हणून. ती एक गजाल. दुसरें थोड्यांनी सांगिल्लें आसा, फादर म्हजे कडेन जायते पयशे आसले, ग्रेस्तकाय आसली, आतांय आसा, पूण हांव ह्या स्थितीर आसतना ते ग्रेस्तकाय म्हाका खंयच्याच उपकाराक पडना. आतां तुजे कडेन 1 करोड आसा म्हूण चिंतया, या 2 करोड आसात म्हूण चिंतया. तूं आतां पिडेंत पडोन तुज्या काटयेचेर आसाय, तुजे भाव भयणी जावं दी, तुजे भुरगीं जावं दी तुज्या लागीं येनात, आनी तो तुजे पयशे तुका आदार दिता गे. तें एक सवाल. जेजून सांगचें इतलेंच, केदाळा तुजी ग्रेस्तकाय सलवता तुज्या जिवितांत तो तुजे इश्ट जावन आसले ते तुका कितें सांगतात पळय, आमचो वेळ बारीस उणो, आमी तयाराय करूंक जाय, आत्म्याची तयाराय करूंक जाय. आमी आनी एका संवसाराक वेता. हो संवसार शाश्वीत न्हय, हो संवसार तात्कालीक, आमकां सदांच हांगासर जिवंक ना. म्हणटस ही थोडी चिंतना आमचे इश्ट जावन आशिल्ले, केदाळ आमी ग्रेस्त जावन आशिल्ल्या वेळार इश्ट जावन आशिल्ले ते आमच्या मतींत बरी चिंतना घालतात. कित्याक येदोळ म्हणसर ते इश्ट जावन आशिल्ले, कित्याक तूं ग्रेस्त जावन आसले, पूण ती इश्टगात सांडिनात, पूण तुजे थंय दैवीक चिंताप घालतात.
जर फडकिरे ग्रेस्तकायेच्या छालावणेन तुम्ही फात्यनेचे जाले नात तर खरी ग्रेस्तकाय तुमच्या अधीन दिवंक कोण तुमकां पतयेत. हाचो अर्थ समजोवन सो इतलोच. मगर भाव भयणीनो, ग्रेस्त जावं दुबळो जावं आमच्या जिवितांत जर तर आमी जें कितें आमचें थंय आसा, आमची तालंतां, आमचो वेळ, आमकां दिल्ले अवकाश, आमकां दिल्ले संदर्भ, आमचे बोवारी आशिल्ले आमचे भाव भयणी, आमचे कुटुंब, आमचे समाज, हें सगळें आमचें दायज. जर तर ह्या सर्व संगतींनी हांव विश्वासी जावन आसा, ल्हान संगतीन जावं दी, व्हड संगतीन जावं दी, इल्ली ग्रेस्तकाय जावं दी, चड ग्रेस्तकाय जावं दी, 100 रुपये जावं दी या 10 लाख जावं दी, हांव जर तर ते नाजूकायेन उपयोग करता तशें म्हूण सांगल्यार हांव जाणा म्हज्या जिवितांत हांवें विश्वासी रावून जबाबदारेन म्हजें जिवीत हांवें जियोंक जाय. आनी ह्या प्रमाणे सर्गींच्या राजा विशयी हांव चिंता आसतना जबाबदारेन हांव चिंता. म्हळ्यार हांवें ती जबाबदारी संवसारी वस्तून थंय दाखयल्या, संवसारी मनशां थंय दाखयल्या, संवसारी संदर्भांनी दाखयल्या, संवसारी अवकाशांनी दाखयल्या. तर आत्मीक संगतींनी हांव खंडीत जावन विश्वासी रावतलो म्हणलें तें एक कात्रेचें चिंताप आमच्या मतींत रिगता. निमाणे जेजू कितें सांगता, खंयच्याय साकरान दोग दनयांची साखरी करूंक जाय. सारकें. कित्याक अधिकृत रितीने एकलो मनीस ग्रेस्तकायेक लब्धता, ताचे थंय आत्मिकताय ना. तसल्या मनशाक साल्वासावाची वाट इल्ली कश्ट. कित्याक म्हळ्यार सर्वस्व ताचें, सगळें ताचें जिवीत संवसारी वस्तून इंत व्हड नाशिल्लें त्या देखून ताका आत्मीक जिणेची रूस ना. आनी ती निमाणे घडये म्हणसरी ती रूस येवंक इल्ली कश्ट. त्या देखून जेजू संप्या रितीन सांगता निमाणे वाकाय चेवांजेलाचें, खंयच्याय साकरान दोग दनयांची साखरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा एकल्याक लबदोन दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी दुडवाची साखरी करूंक जायना. भोव सापुरबायेचें चिंतप. त्या देखून हांवें कितें सांगलें, मगर भाव भयणीनो, ग्रेस्तकाये विरोध देव ना. आमी चिंतूंक कितें जाय, आमच्या ग्रेस्तकाय मुखार ग्रेस्तकाय दिल्या जाल्यार देवाचें बेसांव आमी तें स्विकार करूंक जाय. आमी संभ्रमूंक जाय. पूण आमच्या जिवितांत ग्रेस्त जावं दुबळो जावं दी, निमाणे आमी वेचें खंय मातयेक, ओत्म खंय येता देवा थंय. आमी जोडिल्लें सगळें ह्या संवसारांत आमी सांडटा. वय की न्ही, तर आमी जाणा, आमी बोवारी पळयत आसतना आमकां पळोवंक मेळटा कितलेशे जण, कितलेशे लाख जावं पुरो करोड तांचे बँकांत सोडून येतात. कोणा खातीर? तांणी इतलें जोडलें, इतलें कमावन, इतलें नाजूकायेन तांणी दवरलें. दुसरे कोणी ते संभ्रमतात या उपयोग करतात. त्या देखून जेजून सांगची उतरां ती भोवूच नाजूकायेची, मोलादीक आनी जाणवायेची. कित्याक हातूंत आमकां कळोन येता की ह्या संवसारांत आमी 2 दनयांचो मोग करूंक जाय. ग्रेस्तकायेचो आनी देवाचो. पूण ग्रेस्तकाये मुखांतर आमी देवाचो मोग करयेत. देवाच्या मोगा मुखांतर आमी ग्रेस्तपणाचो उपयोग करून हेरांच्या जिणेंत आमी फावयेत. म्हणटच देव ग्रेस्तकाये विरोध ना, बगार ग्रेस्तकायेच्या गुलामपणा विशयंत जेजू उलयता आनी ताचे विरोध आसा. आमी केदळास ग्रेस्तकायेचे गुलाम जावचे न्ही, बगार देवाच्या मोगान जोडोन जें कितें देवान म्हाका दिलां तें हांवें हेरां खातीर उपयोग करचें, हेरांच्या जिवितांत पावचें, हेरांच्या जिवितांत संतोश हाडूंक प्रयत्न करचें. हेंच जावन आसा राजांव आनी आमच्या पवित्र पुस्तकाचो सार, देवाचो
सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या शक्तीन, सगळ्या तुझ्या काळजांत आनी आत्म्यान स्पिरितान देवाचो मोग कर. आनी जो कसो तूं मोग करताय तशें तूं तुज्या पेल्याचोय मोग कर. मागीर आमी आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ही कृपा आमकां लाभोंक आमच्या जिवितांत आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करचो आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत. आमेन.